सर आयज म्हापसा MMA जी आसा हांच्यांनी एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली आनी 2 दीस पयलीं तेंची मिटिंगूय चालू आशिल्ली आनी काल तुमच्या वांगडा तेंची एक बसका आशिल्ली. तुमच्या म्हणण्या प्रमाणे तेंच्यो ज्यो कितें रिक्वायरमेंट आशिल्ल्यो त्यो फुलफील केल्ल्यो आसा तांकां तुमी एश्युरन्सूय दिल्ले आसा. आयज प्रेस कॉन्फरन्सान तेणी अशें एलिगेशन केल्लें आसा की तेंच्यांनी जे पॉयंट्स मांडल्या ते तुमच्या मेरेन कितें पावोंक ना आनी तुमी जे सांगल्या पॉयंट्स ते कितें तेंच्यो ज्यो पॉयंट्स आसात ते तेतून ना आनी दे आर नॉट सॅटिस्फाय विथ युअर आन्सर ऑर द्या एश्युरन्स वीच यू हॅव गिवन. आनी हांवें तेंची प्रेस पळोवना सो म्हाका तुका सांगचें पडटलें वॉट वॉज डिस्कस्ड इन दॅट प्रेस. तेंच्यांनी आयज प्रेस कॉन्फरन्स घेतल्या आनी अशें सांगलां की सोमारा जी आसा ती मार्केट जी आसा हें बंद आसतलें म्हणून. तेंचे कडेन 8 दिसाचो टायम पिरियड आशिल्लो आनी तो खंय काल सोंपलो. तेंच्यांनी अशें म्हटलेलें की ते 8 दिसां नंतर म्हणजे कोर्टानूय वयतले म्हणून. सो म्हापसा पयलीं ती मार्केट बंद दवरतले आनी येणाऱ्या काळांत तेंचो मागीर फुडलो डिसिजन आसतलो आनी काल मिटिंगेंत तुमी तांकां कांय एश्युरन्सूय दिल्ले खंय दे आर नॉट हॅपी वीथ द एश्युरन्स. पयले सुवातेन हांव सांगूं सोदतां की हांव म्हापशेचो आमदार ऑफ म्हापसा फॉर द लास्ट 6 years. फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट म्हाजी प्रायोरिटी जी आसा ती म्हापशा आनी म्हापशेकाराची वेवस्था आनी साफ सफाई म्हापसा शहर कशें क्लीन करपाचें आनी म्हापसा शहर फुडें कशें व्हरपाचें ती म्हजी जबाबदारी जावन आसा. एका धपक्याचेर आमी इशू आमकां खबर आसा गार्बेजीचो इशू आजुनूय फूल सॉल्व जावना बट डे बाय डे वी आर इम्प्रुवींग आवर गार्बेज सिच्युएशन इन म्हापसा. एका रिक्वेस्टाचेर आमी लेटर केलें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक आनी तेज्या सपोर्टान आमी 2-3 ऑप्शनां दिवन वी हॅव इनिशिएटेड टू रिजॉल्व द गार्बेज इशू ऑफ म्हापसा. इट इज अ स्टेप बाय स्टेप, एका दिसान जावचें ना. इट इज गोइंग टू टेक सम टायम but along with Mapsa Municipal Council, GWMC and the support of Honorable Chief Minister, we are working on a continuous system to improve the garbage or waste situation in Mapsa. I am starting with that current everything is linked to ultimately the sanitation fees which has been brought up in this with regards to the merchants. मर्चंट्साचे डिमांड जे आसा दे हॅव कम एंड मेट मी. तरी आसतना म्हाका दिसता देर सिम्स टू बी सम अटेम्प्ट्स टू पेंट नॉट ओनली मी बट द एंटायर काउंसिल इन बॅड लायट. दे हॅड कम टू मी विथ 4 demands. I have fulfilled all 4 demands of theirs. First and foremost, they had an opposition to retrospective implication of the garbage taxes. They requested for garbage collection tax or sanitation tax only for the year 25-26. काल आमच्या वांगडा डायरेक्टरेट ऑफ म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन बाब ब्रिजेश मानेरकर अलॉंग विथ चीफ ऑफिसर ATO आनी कोण AO आनी चीफ ऑफिसराची फूल टीमूय आसली आमच्या वांगडा काल मिटींग करपाक अलॉंग विथ the committee of the merchants, and based on their initial request of opposition towards the retrospective implications or implementation of garbage tax, I have assured them that garbage tax only will be collected for the year 25-26. This is the assurance given by me to them. So more than this assurance I don't know what. An immediate direction was given to chief officer toy amcha angada asa. Immediate direction has been given to him to collect only the sanitation fees of 25-26. This was their demand. Now retrospective आदले 2021 to 24 ते घेवप ना घेवप ते एक ऑप्शन कारण लोकांनी जायते लोकांनी ऑलरेडी भरलेले आसा. Lot of people have already paid it. So since they have already paid it, and since with all legal aspect legality poon, chief officer has decided to show 2 categories, 21-24 and 25-26. So जर तुका फक्त जाय ह्या वर्साचे भरपाक, we have created that option as on the request of the merchants and given them that option. आयजचे भरात ह्या वर्साचे भरात आनी
घ्या ट्रेड लायसन्स तुमचे, नॉट अ प्रॉब्लम. आय मायसेल्फ एम अ मर्चंट, आय मायसेल्फ एम अ बिझनेसमॅन. आय हॅव ऑल्सो पेड द गार्बेज टॅक्स. कारण इट स्टार्ट्स विथ अस. आमी जर करना जाल्यार कोण करता? आनी पयशे ते म्हापशां इन्फ्रास्ट्रक्चर बरें करपाक कशें करपाचें, कितें करपाचें, केन्ना करपाचें, दॅट इज द डिसिजन ऑफ द कावन्सील. बट आमी जर फुडें सरना आमच्या शहरा खातीर, आमचे बरेपणा खातीर, बरें करपा खातीर जर आमी फुडें सरना जाल्यार कोण सरता? त्यांचो डिमांड कितें वत आसलो सर? तेंचो डिमांड आसलो की ते वेव करचे म्हणून. सो वेव करचे ना करचे, आय डू नॉट हॅव द पावर. इट इज अ कावन्सील मॅटर. द डायरेक्टर हॅज द पावर, डजंट हॅव द पावर. अल्टिमेटली इट्स द डिसिजन ऑफ द गव्हर्मेंट. डायरेक्टर हॅज अश्युअर्ड दॅट आदले टॅक्स जे आसा तेजेर डिसिजन, डिस्कशन, निर्णय, लिगल ओपिनियन दिता ते. तेजे उपरांत डिसिजन वील बी टेकन whether to collect it or not collect. Right now the option is open. जर legal opinion आयले that the tax has to be paid, the tax will have to be paid. So both those categories, दोन column, as per direction given to chief officer, he will create two columns. One to pay old tax, adle tax, and one to pay new tax. If you cannot pay the old tax, you pay the current tax. And if the decision comes that you have to pay the old tax, then you come and pay the old tax. डिसिजन जर आयले ना भरपाचें तर ना भरपाचें, विशय सोंपलो, विशय थंयच सोंपता. बट आय कॅनॉट गॅरंटी यू वॉट डिसिजन गव्हर्मेंट वील टेक, or what decision legal team of the government will give the government, or it is whether it is to be taken in cabinet or not taken in cabinet. It is beyond me or beyond the council. It is the department's directive on how to address this issue. The second issue was wrong categorization of garbage tax. That also immediately we have solved this on a case to case basis, based on whether that तेंच्यांनी मांडला तशें मुवेबल कितें बल्क वेस्ट जनरेटर आनी किओस्क आनी हय किओस्क आनी थोडे स्क्वेअर मिटराचे लावपाचे काय लमसम लावपाचे, दॅट बेस्ड ऑन देअर बिझनस, बेस्ड ऑन दॅट ट्रेड सर्टिफिकेट, दे वील बी चार्ज्ड. सो तोय विशय सोंपलो. तिसरो विशय आसलो तो refund of excess fees paid. So wherever excess amount is collected, तेंच्यांनी सांगलेलें आसा ते फुडले वर्स adjust करचे म्हणून. जाय जाल्यार रिफंड दिवया, काय प्रॉब्लेम ना. There is no interest that is charged on garbage tax. There are no areas that will be collected in the form of interest on garbage tax. So point number 3 also is spoken about. Not to apply late fees. There is a time, like cut out time आसा. तेजे उपरांत जर तूं एप्लाय करतले, that late fees will apply. If you do your application before, I have instructed chief officer that it is to be considered from date of application. If 1st of April date of application is there, but municipality has given only in October, it will be considered from 1st of April. That way late fees will not be applicable. It is to be considered on date of application. You have to bring the inward अमके दिसा म्युनिसिपालिटीन इनवर्ड जाला, इनवर्डाच्या दिसाच्यान तुजे फीज जे आसा ते लागतले. दिस ऑल्सो डिसिजन हॅज बीन गिवन टू देम. सो आय डोंट नो, तुमी सांगता आता की सर तुम्ही म्हणटात सगळी त्यांचे डिमांड आसले ते फुलफील केले, जाल्यार स्टील ते अजून प्रेस कॉन्फरन्स बंद करून सोदता. हांगा खंय तरी ते राजकारण करता अशें तुमकां दिसता? अशें म्हाका दिसता. आतां आमकांय खबर आसा की इट सिम्स टू बी पॉलिटिकली ड्रिवन. If the MLA and the department director, CEO, everybody has solved all the problem, it clearly looks like somebody else's interest or some other motivation is there. It looks political, no? जेन्ना हांव आमदार म्हणून हांव सांगता जालें, ते सांगता जावना म्हणून आतां ओपनली कॅमेराचेर सांगलेलें. सो वॉट थिंग इज नॉट डन इज ते आदलें जें घेवपाचें ना घेवपाचें, whether that is to be taken, not taken, that is again not in my hand. I cannot give a guarantee of what is to be done. What we can do, we have done. Now whether to scrap, not scrap, charge, not charge, that whatever direction, सरकाराचे डायरेक्शन जे आता. आणि ह्या लोकांनी ऑलरेडी चीफ मिनिस्टराकूय रिप्रेझेंटेशन केलेलें आसा. हे म्हाका 2-3 वीक पयलीं आयिल्लो तेन्ना हातीनूय दिल्ले. हे बाकीचे विशय तेंचे आसा ते पूर्ण सॉल्व जालेले आसा. I am confused as to
ते कितें लोकांक कितें सांगूंक सोदता, ऑर इट लुक्स लायक अ जस्ट टू क्रिएट इनकन्विनियन्स टू पब्लीक, अशें म्हाका दिसता, ऑर बिजनस. येती निवडणुका दोळ्या समोर दवरून खंय तरी आपले राजकीय अस्तित्व वाडोवपाक लागून हे खंय तरी हें आसतलें. Then it looks like since it is live, there's no misquoting. Then it looks like there is some other agenda. हो जो agenda आमी सॉल्व केलेलो आसा तो थंय उरलो. बंद करूंक जाय, लोकांक इनकन्विनियन्स करूंक जाय, लोकांचो धंदो आसा तांकां नुकसान जातलें न्हू. बरें, तेंच्यांनी हे बंद दवरला तेचेर तुमी कितें सांगूंक सोदता लोकांक? हांव विनंती करता, धंदो जो आसा तो म्हापसा कमर्शियल हब म्हणटा आमी, कमर्शियल सेंटर म्हणटा आमी, म्हापशा धंद्या खातीर चलता. आनी जर बंद जातलो जाल्यार त्याच दुकानदाराक त्रास जातले, म्हापशेकारांक त्रास जातले आनी बार्देसकारांक त्रास जातले. दे शूड नॉट टेक यूज द शॉपकीपर्स फॉर सम अदर एजेंडा. विशय आसा, मांडलेलो आसा, विशय ऑलरेडी सोंपलो, कालूच सोंपलो तो. सो म्हाकाय खबर ना की हितून हांव अजाप जाला तुमी आयले म्हण पळयता विचारपाक की कितें म्हणून. म्हणजे एक जर तुमकांय विश्वास ना, हांवें भायर घातला तें म्हटलां तें विश्वास ना काय, तांकां एक भाशा कळना कितें सांगलां तें, उलयता तें कळना, तें प्रिंटानूय काडलां तें कळना अशें म्हाका दिसता. ऑर देर इज सम अदर इंट्रस्ट. तेंचें एक म्हणणें आसलें प्रेस कॉन्फरन्स सांगलें की स्पेशल मिटींग घेवन ह्यो खंय तरी हें आसा तो सॉल्व करपाक जाय इशू आसा. इशू सॉल्व करपा खातीर documents or whatever communication is already sent to the concerned department. It is already sent to the director who oversees the functioning of the council. He does not direct the council what to do. तो फक्त operations पळयता, निमाणें कितें आसा. Council is supreme. What council decides, council has to adopt. In 2023, council has already adopted sanitation charges. 2023. In 2021, administrator has already adopted sanitation charges. So whether to collect now because of the delay of municipality in collecting, whether the government is allowing municipality to waive off, not charge, remove आदले कितें आहा तें जर स्कोप दिता जाल्यार बरें आसा.